आता हांगा येते हांगा कितें जाता शॉक येता लिकेज तुम्ही हे बाबतीन तुमचे अधिकारी आसा तांकां सांगल्या कितें रिप्लाय कितें येयला उलयता काम करताना त्रास काय आता उदक येतं ते त्याच्या वयल्यान उदक बी पडटा आनी समज आतां पिसी जर पडा न्हू शॉर्ट जावपाची खूब आसता संभवता आसता कोणाक शॉक बी लागला अशें कितें ना तशें आमी प्रिकॉशन घेतला घेतल्या कित्याक तो बोर्ड आतां पळय तो सगळें उदक भरलेलें वयता हां प्रिकॉशन घेता आमी काम कशें कितें करता काम जाता तशें करता आमी काम करता आनी फायल्यो बीन कापून दवरल्या आमी चडशे फायली ही आमच्या सराक सांगलेलें आसा आनी म्हाका दिसता सरान आमचे जो वयर बॉस आहा तो ताका कळयलें आसा सी म्हणटा पळय ताका सांगलेलें आसा तेंच्यांनी आपलें काम केल्लें आहा आनी सरान हें सांगलेलें आसा अशें जालां म्हणून तुमकां हांगा प्रॉब्लम कशें फेस करचे पडटा खूब प्रॉब्लम जाता हांगा कारण आमचे 2 कंप्युटरूय जवळ्या प्रिंटरूय जवळ फॅनूय जवळ्या आनी तेची मातशी दखल घेवची कारण हेवूय मातशे भिंती खूब फुगलेले आसा आनी शॉक येवपाची शक्यता आसा आमकां करंट येयलो दोगां जाणां सांगपाचें म्हटल्यार शॉक येवपाची शक्यता हांव म्हणटालो पूण तो करंट आतां सकाळीं येयलो नको कितें जाता कित्याक लागून जाला आनी कितें हांव जे अधिकारी तुमचे वर्ग आसा तेंच्यांनी कितें उत्तर कितें दिलां तुमकां अशेंच बसा म्हटल्यार पावसान सरान हांवें सांगलां आपूण वयर सांगला म्हणून सांगला वयर कंप्लेंट दिल्या तेंचे कितें ते करतले म्हणून उपाय हे तुमचे कसले डिपार्टमेंट PW 13 रोड्स आमचे